म्हणजे मोगाळ गोंयकार भाव भयणां सगळे तुमी कशी आसा सजमोगा मेंगेली मोगाची भाव भयणां एकदम बरी आसा देव बरो दीस दिव तुमकां सगळ्यांक दिसाचो म्हजो व्हिडिओ पळयता ताका आनी देव बरी रात दिवं जे पळय रातचे पळयताय ताका आनी म्हजे मोगाचे गोंयकाराचे पासत बादशाचे काळीज सदांच ओडता आनी हांव व्हड एक खोशयेन तुमकां सांगता सगल्यांक तुमकां म्हजे मोगाचे भाव भयणां काळजान दवरता आनी जायतो तुमचो हांव मोग करता हो दर्जो तुमी म्हाका दिला हो पावंडो तुमी म्हाका दिला तो फकत म्हजी मोगाची गोंयकार भावांनी आनी तुमच्या मोगाक लागून कोंकणी मायभास सांबाळूंक आनी फ्युचराक तुमची भुरगीं जी म्हाका फॉलो करता तेणीनूय शिकोन तेणीनूय आपले पावल मुखार मारूंक हांव आशा पालकिता तुमच्याय भुरग्यांक ल्हान आसतना कोंकणी कांतारां शिकोयात तेदनाच आमची मायभास संवसारांत सासणाच्या सासणांत जिवी उरतली न्हय इंग्लीश उलोवन कांयच मेळोंक ना इंग्लीश जे गांवांत तुमी वयता तेन्ना उलया पूण घरांत तुमी आपल्या भुरग्यां लागीं सदांच कोंकणी मायभास तांकां शिकोयात म्हज्या मोगाचे भाव भयणां जायतीं जाण आसात आपूण शिकोंक ना पूण आपल्या भुरग्यांक शिकोवपाक जायते गांवार वयन त्रास बाबडी काडटा आमची जाणटीं शेमाय शेपाय ती बाबडी आंगुठाच्या बोट मारपाची तांकां बाबड्याक शिकोवप नासलें ती सायन बाबा नासलीं पूण आतांची भुरगीं शिकल्यात पूण शिकप चडूय गरजेचें न्हय सारकी हाय फाय इंग्लीश सगल्या कडेन उलोवप न्ही जे तूं कामाक वयता थंयसरूच घे पूण सदांकाल आपली मायभास कोंकणी सांबाळून दवरयात म्हणून हांव म्हज्या मोगाचे भाव भयणां लागीं हात जोडून मागता तुमी म्हजे मोगाचे भाव भयणां 2000 म्हाका एक दीस पासून जावंक ना आजुनूच 2 वरां 3 वरां कितुरले 4 वर कितुरले 2000 म्हाका व्ह्यूज दिले एक सादे मनशाक कोणशा आसलोले मनशाक तुमी म्हजे मोगाचे भाव भयणां 2000 व्ह्यूज दिवन वयल्यान 93 तुमी सबस्क्रायब केले आनी थोडे गोंयकार भाव भयणां मदीं पावोंक ना थोडे कामार आसाय थोड्यांगे बोटयो पावल्यात थंयसर तांकां नेट सारकें मेळना जेन्ना ते दुसरे कंट्रींत पावता तेन्ना तांकां वायफाय नेट मेळटलें तेन्ना तुमचे म्हाका व्ह्यूजूय मेळटले आनी सबस्क्रायबूय मेळटले आनी तुमच्या मोगाक लागून हांवें आनी एक कांतार बरयला कंप्लीट जावंक ना 21 कोरोस बरयला उरला मोगाचे भाव भयणां बरोवपाचें बेगीनूच येता त्या म्हयन्यांत ऑगस्ट 25, 27 वो 20 कॉमेडी सारकें पावरफूल ब्लास्टींग कांतार येतोले तुमी पळोवंक तयारेन रावात पूण म्हजे कांतार काडटा ते हांव 10 फावट तरी हांव आयकतां ताजी एक पाट करेक्शन करचें पडटा एक पाट उतरां म्हजी एक्स्ट्रा पडटात म्युजिका भायर तें आयकोंक थोड्यांक बरें दिसना देखून म्हाका सारकें स्थितीदान तें आयकोन करेक्ट करून तुमचे मुखार हाडूंक जाय कारण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणां एक पाट युट्यूबार घातलें जाल्यार तें काडूंक जायना देखून सारकी मांडावळी करुनूच हांव कांतारां हाडटलो आनी तुमी म्हजी मोगाची भाव भयणां सदांच म्हाका तेंको दितेली आनी म्हाका वयर वयर उखलून दवरतेली म्हणून हांव आशा पालकिता कारण आमी जावन आसा निजाचे गोंयकार जायते जाण कांतारां कुदतात पूण म्हजीं कांतारां कुदतात तीं आतां कितें जालें पाक्को कांतार काडलें युट्यूबार घालें 1 वरा भितर बरयलें तें जायना म्हजें सारकें सिस्टमॅटीक मांडावळीन कांतार करप
म्हाका दूख जाता न्हू तेन्ना म्हज्या मोगाचे भाव भयणां तेन्नाच कांतार करता. लंडन, अमेरिका आनी गोंया आसा फोन येयले. रियली तुमकां हांव सांगता, सत्य सांगता, पूण त्या भुरग्यांचें हांव नांव सांगना. आपणांगेले फ्युचराचे कांतार कर म्हूण मागत तितू तुका कोण पयशे दिता. पूण प्लीज तिगे वॉयस ट्यून एकदम बरो लागता, तिगे एक्टींग, तिगे ड्रेसअप एकदम बरो लागता म्हूण हे गोंयकार भुरग्यांनी म्हाका ऑफर दिली. आनी तशेंच लंडन, अमेरिका आहाय ते पासून तिगे अकावंट धाड ना जाल्यार वेस्टर्न युनियन करून तुका पयशे धाडटाय अशें ते सांगूंक जाय. बाबा म्हणे पांय पडटा, हांव पयशां लागून करिना. जरी तर कोत्तलो तेदना खऱ्यांनी तुमकां कांतार जाय तेदना हांव सांगतलो. पूण म्हाका भायर सरपाकूय म्हज्या मोगाचे भाव भयणां टायम मेळना. कितले ऑफरो येतात म्हाका बरे बरे तियात्रिसांनी, व्हडले व्हडले डायरेक्टरांनी. तेणी पासून म्हाका अप्रिशिएट केला आनी त्या तियात्रिसान डायरेक्टरां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. फाटल्या दिसांनी शाहू आल्मेदा गेले हांव तियात्र नाचलो म्हूण ही रताल शाहू आल्मेदान म्हाका घालून पालक बसतायत म्हणटाले. तेच मनशां आयज दोळे उगवले. आयज म्हगे गोंयकार मोगा भाव भयणान म्हाका हुंयदवलता आनी कितू जाणांन म्हाका अप्रिशिएट केला. हेंच म्हाका व्हडलें, हेंच बेसांव तुमगेलें. तशेंच म्हज्या मोगाचे भाव भयणान युट्यूबार जायते जाण कॉमेंट मारले आनी ती कॉमेंटां तुमकां रिप्लाय करपाक हांव थँक्यू हार्ट घायली, बेसांव घायलें. हें नॉर्मल जालां. तेका लागून हांवें एकल्याक केला, दुसऱ्याक केला, तिसऱ्याक केला जाल्यार चवथ्याक केला हें जाता. तेका लागून म्हाका पर्सनली तुमकां म्हगे मोगा भाव भयणां काळजांतल्यान म्हगे तोंड दाखोवन हात जोडून देव बरें करूं म्हूण तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जे म्हगे कांतार भाड्याचे लिरिक्स कोणें शेअर केला जावं वॉट्सअप ग्रुपान ना तुमगे तियात्रीस ग्रुपान ना जाल्यार फेसबुकाचेर सगळ्या तुमी शेअर केला तितल्यांकूय काळजांतल्यान म्हगेलो देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां हांवें थिंगा थँक्यू बी म्हणूं पावलो ना मोगा बाबडे. जायती कॉमेंट येता हजरांनी तितू टायम मेळना तुमी जाणाय आनी तें एक नॉर्मल जाता. थँक्यू वेरी मच, थँक्यू वेरी मच हाट सांगता. पूण तोंडांतल्यान जो मनीस आपणागे उलोवन तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा न्ही तें तुमकां म्हगे मोगा भाव भयणां सगळ्यांक पावता. भाड्याचे लिरिक्स हें कांतार हांवें काडलां तेका लायक शेअर कॉमेंटां बरीं बरीं मारलें. सगल्यांकूय देवान सदांकाल खुशाल दवरूं आनी तुमचो घोराब्याक बेसांव घालूं. आनी तुमचेंय म्हजे मोगाचे भाव भयणां म्हाका बेसांव जाय आनी तुमी बेसांव दिले म्हणटूच म्हजेय काळजाक घोटाय मेवता, म्हाकाय आनी उर्बा मेवता. म्हाका जायते व्यूज मेवले. हांव आनी कांतार करतलो, म्हगे मोगा भाव भयणां खुशाल करतलो, एंटरटेन करतलो अशें म्हाका दिसता. जेन्ना कांतार लायक करना व्यूजूय मेळनाय कांय ना कोण पळयना जाल्यार मूड ऑफ जाता आनी मुखार आनी कांतार करपाक एक बेजासां येता त्या मोगा भाव भयणां. जायते जाणांगे चोयलें कोणें 2 वर्सांची 3 वर्सांची कांतरां 4000 3000 1000 तेश कोय. पूण तुमी 24 वरां भितर हे 2300 सुमार व्यूज जाले ते हे तुमगे मोगान दिले आनी काय भर सोबी तुम कॉमेंट दिले. हेंच म्हाका पुरो मोगा भाव भयणांनो, हेंच पुरो. ही चोडवी काय हीच खुशाल काय म्हाका तुमगे दुडू गिरेस्त बोंगले कांयच नाका मोगा भाव भयणां. फकत तुमगेलो आशिर्वाद जाय आनी म्हगेलो चॅनल मीन इन द चांदोर हो चॅनल तुमी सबस्क्रायब करून म्हाका तुमी दुडू दिले अशें तुमी चिंतचे. आनी हें तुमी म्हजो चॅनल सबस्क्रायब कोत्ता ते हांव तुमी सबस्क्रायब केलो हेचो म्हणना तुमी म्हाका दुडवांनी आदार दिलो अशें हांव चिंतता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणांनो. आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान तुमकां मान बागयता आनी रुचनार बापार
सात हातोनी सगल्या तुमचे बेसांव घालूं आनी तुमकां बेसांवान भरूं. हे कॉमेडी कांतार सारकें चोडो ब्लास्टींग आनी तुमकां म्हगे मोगा भाव भयणा डॅन्स जायते लायक जाताय. टिकटॉकाचेर पयलो येता तेन्ना जावं कोरोना टायमार तुमकां जायते एंटरटेन केले आनी तुमी म्हाका जायतो अप्रिशिएट केलो. जेन्ना तुमी घरान भितर आसलेली जावं थोडे बोटीर आसलेले कांयच करूं मेळनासले तेन्ना जायते जाणांनी म्हाका तुका लागून आमी बरे एंटरटेन जाले. तेन्ना तियात्र कांतारां कांयच करूं मेळनासले. म्हजेच व्हिडियो पळयताले व्हडले व्हडले डायरेक्टर जावं तियात्र आनी आपले बाबडे दीस सांगताले. देखून तुमचोय उपकार म्हज्यान विसरोंक जायना. व्हडले व्हडले तियात्रिसांनी कांतोरिसूय घरा लागीं व्हडली स्क्रिनीचेर म्हजे कांतार घालून पळयता ताणें वचून म्हणलें आय अप्रिशिएट यू, थँक्यू व्हेरी मच तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं, आय लव यू तुमकां. हो तुमगे आशिर्वाद आनी तुमगे मोग नासलो हो तुमगे आशिर्वाद आनी मोग नासलो न्ही जावचें नासलें. बाबा फोन कोनाक रे टायमिंगाचेर, तूं पळयता हिंगाचे टायमार फोन कोनाका प्लीज, हांव रिसीव करपा ना. कांतार करप आनी म्हाका मोगा बाबड्यान उमेद येता, चड उमेद येता. आनी कांतार म्हळ्यार सारकी म्हणजे पावरफूल. कोरेजमाचे दीस जावन आसता जेजूचे कोश्टाचे, 40 दिसांनी राती जेजून मागण्याक ते सारलेले. देवाचो पुतूय जावन मनशा मोदें येवन आमचे पातक पुसून व्हेले. आपले पोरचे पासत ताणे सुसले कसले वळवळे. जेजू 3 पावटी काला पडलो कांदार घेवन कुरीस. इतले आमच्या पासत करून मोदपकारी जालो मनीस. एकामेकाची नसाय करून सुसेग ना एकूय दीस. मन तुमचे साफ दवरिना तर आयकोन कसलो फायदो ना मीस. आय लव यू तुमकां रियली. कांतार करपा न्ही एकदम चड बरें दिसता म्हाका बाबा. एक ओस्तोरी मोजेशी धांवून आयली, एका 25 रुपयांची गरज कर म्हणून लयली. म्हजी कूड हांव तुका दिता अशें ती सांगूंक लागली. तुजी कूड म्हाका नाका, समज हांव एक भाव तुजो. घोव जोडटा वजारांनी, एकूय पयसो घरांत दिना. जोडलेली जोड सोऱ्याक कोबार, आसोन कसलो फायदो ना. रियली तुमकां सांगता म्हाका भाव भयणां दाग दाखली म्हणटी हांव. कारण उमेद येता कांतार करपाक. जायतो लोक म्हणटा बाबा तुगे ट्यून एकदम बरो लागत म्हणून. आनी रुजाच्या बेनावलींनी पर्सनली म्हाका कॉल करून काळजांतल्यान देव बरें करूं, थँक्यू व्हेरी मच जायते म्हणा. हेंच कर म्हाका आनी म्हाका कांय नाका.
आनी एक आमगे फेवरेट हिंदी. जन्म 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 साथ चलना यूं ही, कसम तुम्हें कसम आके मिलना यूं ही, एक जान है भली दो बदन हो जुदा, मेरी हो कि हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा, मेरी सुबह हो तू ही और तू ही शाम हो, तुम दर्द हो तू ही आराम हो, मेरी दुआओं से आती है बस ये सदा, मेरी हो कि हमेशा ही रहना, कभी ना कहना अलविदा. आख्खी म्हणून जाय नाही तेंगे ती ऑलरेडी थिंग हाय. मागीर मुखार एक हिंदी हाडपाचें. मुस्कुराने की वजह तुम हो, जाणट्यांक सोडून नेणटी तुमी सगळे निल्ल्यात उदारे, बेबद्या कायेक लागून थोडे गोंयकार जाल्या बोकारे, 15 वर्सांच्या भुरगे तुमी पळोवंक दिसतात मादारे, सकाळी उठून कडकडटा तुमकां पयले जाय सोरे, आंगा सोंसूंक जायना माय 10 रुपया दिगे माय, मागीर पयशांचे पिवोन खंयसर पडटा वचें करून पाय, आंगा सोंसूंक जायना माय 10 रुपया दिगे माय, मागीर पयशांचे पिवोन खंयसर पडटा वचें करून पाय. गोंया येवन कारबार चलोवंक लागले वयले ते गांठी, सिद्धू गुजराती मराठ्यांनी घाली व्हडली बिजनेसां, बॉम्बाय हॉस्पिटलां बांदली तिवूय रॉयल पार्शांनी, आमी गोंयकार फोको सुटा मारून पळोवकुल्ले हारशांनी, येदना तोडयेक पावपाचे व्हडले मनीस जावपाचे, ते झोपड्यो सोडून गोंयकार केन्ना बोंगल्यार रावपाचे, येदना तोडयेक पावपाचे व्हडले मनीस जावपाचे, ते झोपड्यो सोडून गोंयकार केन्ना बोंगल्यार रावपाचे. काळजांतल्यान देव बरें कर म्हण तुमकां थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा, आय लव यू म्हणटा. आनी जाय जाणांन म्हाका फोनूय केल्ले आनी तेगे फोनूय रिसीव करूंक पावलो ना म्हाका बाबा भयणांदू. गोंयान नदर मारली जाल्यार तोकली म्हजी फिरता, गोंयकारांक पळयतकच बादशाचे दोळे दुकान बसता, दीस रात गोंयकार रस्त्याचेर येवन प्रोटेस्ट करीत आसता, मुंद्री फकत वचोन गांठ्याचे बायलां फुडें न्हिदता, बायल पासून प्रताप सिंग राण्याक आपल्या फुड्यान घेयना, पातीशेर जावून गांठ्याच्या बायलां फुडें न्हिदता, बायले रागान गांठीनीक राणो गुरवार करून सोडटा, गांठीन गुरवार जाली म्हणटोच राणो फुगार जावून रडटा, हे भशेन करूंक विश्वजीत राण्या धांवोन येता, दिगांबर म्हणटा गांठीनीक हे भशेन करिनाका, गांठीनीक आपल्याक दी मामी वोटिंगाक बऱ्याक पडटा, गांठीनीक घेवन दिगांबर आपल्या मडगांवां वयता,
दिगंबर गाठीनी कोलवा आपल्या गेस्ट हाऊसान दोत्ता बायल फुडें घेयना तेदना गाठीनी घेऊन न्हिदता आखे राती टपा टपा पाका बुगू कोत्ता 8 म्हयन्यान दोबराद काळे पेटे बाय सरोन येता ते पेटे मागी मायकल बुकाला गुडघ्योन वयता पणजे व्हरोन बरे व्हडले इस्कॉलान शिकयता दोगूय व्हडले जाले म्हूण तुजें इलेक्शनाक बसयता तेजी बेजार जावन दुबाय रावोन कांतारांक कोत्ता ती कांतारां मागीर मोत्र्यांक सारकींच म्हारग पडटा एंटेणी लंडन रावोन मोत्र्यांचेर भार सुट्टा ताजें एकूच कांतार म्हणल्यार मोत्र्यांची चड्डी देंवता भाशा कोयट रावोन ऑन द स्पॉट कांतारांक कोत्ता आय लव यू तुमकां काळजान देव बरें करूं थँक्यू व्हेरी मच गांठ्याच्या कुस्तार बीजेपीचो सरकार घोडटा राज्य बीजेपीचे आमदार गांठ्याचे झोपट्यान न्हिदता गांठीनीच्या गोवांक सोरो पिवोन बीच्या निदान दोत्ता आनी तांच्या बायलां फुडें आमदार न्हिदता गोंयकारांक शिकोवप आसन बुरदपणां कित्याक कोत्ताय वोट मागोंक येता तेन्ना तूं मिस्तांकां वोगीच कित्याक रावताय फोटींग पोणाची आश्वासनां दिवन वोट ते घेताय कार्डां 2000 घालून दिताय गोंयकारांक दुडू मेवले म्हणटोच फाडलें सगलें विसरताय दुडू मेवले म्हणटोच तुमकां ती लक्ष्मी दिसताय आनी त्या चोरांक मागीर वोट करून निवळाय नाडटाय आनी मागीर गोंयां ते चोरून काडटाय गोंयकारांचे दुडू काबार जाले म्हणटूच बेजार जाताय त्याच रेबडान परत परत तुमी कित्याक लवताय सरकार नोकरी दिना म्हणटो तुमी प्रोटेस्ट कोत्ताय पेट्रोल डिझल वाडले म्हणटूच मागीर रडटाय गोंयकार बेजार जावन गांठ्याचो सरकार बीजेपीचो म्हणटाय तुमकां खंयच्यो नोकऱ्यो दिवपाच्यो त्यो सांगात भावा भयणां वोट तुमी दुडू घेवन मारला कोणेच फुकट मारूंक ना तुमकां नोकऱ्यो जाय तर 25 लाख दिवन नोराय हांवें तुमकां तासली म्हणून तुमी राग रातेली रागार जावची गरज ना बादशा सदांच सोत उलयता होरपावता थंयसर होरपाक दुसरे कोडीन होरपी नाका मागीर तुमचेरूय हांव सुट्टलो म्हजें कांतार कोणाक लागता जाल्यार व्हिडियो केल्यार जाता ते उपरांत दुसऱ्या कांतारांतल्यान तुमकां जबाब दिता मागीर चड्डी तकले घालून तुमी गुडांत धांवनाका बादशाचें पावरफूल कांतार येतात तेन्ना मागीर चड्डी तकले घालून तुमी गुडांत धांवनाका बादशाचें पावरफूल कांतार येतात तेन्ना
आय लव्ह यू तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं चड आनी चड. चड आनी चड देव बरें करूं तुमकां काळजांतल्यान आनी एक फावट म्हणटा आनी आय लव्ह यू म्हणटा तुमकां. आनी आतां लायव्ह व्हिडिओ काबार करता. गरमूय जाता एक सायडीन, एसी लागना, ह्युमिडिटी सारकी चड आहा आनी त्या कांतार उरल तेंय बुरोवपा वयता. त्या कांतार जावपा जाय तेजे हाडल्या मागीर त्या कांतार हाडल्या मागीर आनी एक कांतार बुरोवपा जाय गोबायलांची. तुमी अशें करून म्हाका सपोर्ट केलो आनी आदार दिलो जाल्यार बरें जाता. म्हणजे गोंयकार मोगा भाव भयणां एकदम बरी. भले एक पाठराक गेले जाल्यार तोंडान उलयताय ती पूण हातीन कोन्नाय, हातीन हें कोन्नाय. पूण आमगे दुसरे मनीस पळय गांठी बांठी आहाय तेजे बेश्टे हें कोताय. आमगे गोंयकार एकदम भांगार मनीस. भले दुस्मान जावं कोणू जावं तोंडान उलयले गेले, राग इलो गेले. गोंयकार केन्ना अशें करून तुका हें कोन्नाय कोणाकूय. देखून हांव गोंयकारांक अप्रिशिएट कोता. कित्याक गोंयकारांक काळीज न्हू एकदम बरें. ते रोखडे जेन्ना कोणाक मारूं वयता कितें कोता त्या तोंडान देवाची नदर घालताय, क्रिस्ती धर्माची. देवान आमकां ही शिकोण शिकयली ना. राग येता ना न्ही, राग येता, रागा बारा कोण कितें कोता मागीर सॉरी जाताय. एक म्हणटाय क्रिस्ती धर्म जे कोण खऱ्यांनी जेजू फॉलो कोत्तात तेंकां सांगता हांव. जायत जाय अशें करून दुडवांचें निधन व्हडले व्हडले उलयताय नाक जालोले. पूण पोद्यान भोंवप न्ही, मनशाचें न्ही मोगा भाव भयणां. मरण केदो येता तें कोणाच्यान तुज्यान आनी म्हज्यान सांगूं जायना. मरण कोणाचेर येता, केद्याळ मनशाचेर. तुका करोड आहाय, मिलियन आहाय, तुजें मरण येवपा नामूं ना, तुजेरय मरण येता. देखून संवसारान 2 दीस पळे आहाय न्हू, त्या 2 दिसांक मोगान शांतिकायेन सवस्कायेन दीस साराय. कारण जें पळय तुमी कोत्तात मोगा भाव भयणां न्हू तें तुका मागीर स्वर्गा राज्यांत विन्संट आयज बाबा काळजांतल्यान देव बरें करूं. थँक्यू व्हेरी मच. या तुमगे उपकारी रे बाबा, उपकारी. जाय जाणां दिले म्हाका सबस्क्रायबर. हें चिंताय म्हाका तुमगे दुडू गिरेस्त काय नाका. या तुमी सबस्क्रायब म्हगे चॅनल करप म्हणजे म्हाका व्हडली तुमगे दुडवां वयल्यान तुमी आदार केलो काय यश दिसता. हांव जैन आसतना रावल्या म्हाका हें ना, पूण तुमी व्हिडिओ पळोवन सबस्क्रायब करून आसतना रावलो जाल्यार एक काळजा दूख एश दिसता. म्हगे गोंयकार मोगा भाव भयणान कांतार आयकलां पूण सबस्क्रायब केलो ना, काळजा हें जाता. देखून आमी भायली मनशां हे गांठ्यांगे बाट्यांगे वयले हिंदी आनी कितें कितें व्हिडिओ बारीक बारीक केले नाक जालोले एकूय स्टोरी 100 हजारान व्हिडिओ कोताय तेंक सबस्क्रायब कोताय. पूण एक निजा गोंयकारूच सबस्क्रायब कोताय. ते सबस्क्रायब करूय ना, ते वयले मनीस सबस्क्रायब कोनाय आमकां. पूण आमी जायन तेंक आमकां सबस्क्रायब कोताय. ते आमगे कोंकणी व्हॅल्यू दिनाय पूण आमी तेंगे हिंदी आमी व्हॅल्यू दिताय. म्हगे मोगा गोंयकार भाव भयणां तुमची काळीज एकदम भांगराचें. देखून तुमी हे म्हाका दर्जो दिला. देव बरें कर तुमकां. थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा. आनी तुम बाबडे आपणागे टायम पेडा करून मातशें कर लायव्हाचे येयले. एकलो आनी 2 जाण वयले जाल्यार म्हाका व्हडली. कारण तुम मागीर म्हगे व्हिडिओ पळोवन मागीर हें कोताय. थोडी बाबडी कामाचे आसताय, जायतीं बिजी आसताय, कोण फ्री ना मोगा भाव भयणांक. थोडी भुरग्यांक हें कोताय आसतली, थोडी भुरग्यां इस्कुलास हाडूं गेली आसतली, थोडी मातशें रेस्ट कोताय आसतली, थोडी बाय घरा घर रांदताय, थोडी कामाक गेलो हांवें. देखून खूंय सोरू आसाय तुमी. देवान तुमकां सदांच सांबाळूं, तुमचे भेसांत घालूं आनी तुमगे सगळीं चिंतलो चिंतना स्वप्न दवरनाका. तुमगे चिंतना सक्सेस जाल्या पुरो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जिजस आर्गां तुका जिजस. थँक्यू व्हेरी मच.